one of the youth can come. From Tirupati United Boys, we are with a small token of love and appreciation for this very initiative taken by sir. We complete successfully in short period. Thank you very much. आज आम्ही तांबडे माती गोयड्या आसा आम्ही थ्रू GTDC 2 हाय मास्ट लायट घायले कित्याक हे ग्राउंडाक गरज आशिल्ली भुरगे खेळटात आनी मागीर बेगीन टुर्नामेंट कवर करूंक पडटा म्हाका हितेशान मागलेलें आनी हांव निवडून आयलो तेन्ना आमी मिटींग गेलो तेन्ना म्हाका सांगलेलें ग्राउंडाचें मातशें डेव्हलपमेंट करूंक जाय म्हणटा सो हांवें प्रॉमिस केल्लें फर्स्ट स्टेप आमी आतां हे लायट घायले हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे उमेदवार जो वयरा इश्टिल्ली तो आसा जोखीम येयला जोखीम so and the committee members and the general body of Umidad of Moira कित्याक आमकां आदार दिल देखून आमचे बेगीन करूंक जालें आनी हे रोखडेच तुमचे पासून आमकां लायट दिवपाक मेळटा क्रिडा आमची 5 मेंबर आमचो सरपंच आसा ते सुद्दां आमचे फाटल्यान आशिल्ले डेव्हलपमेंट करपाक आनी पुश करपाक फॉर्वर्ड आनी तुमकां Gitesh Maulankar is one who has been the driving force behind this, and all the Pirazana boys who have been here, tumche team asapasun, and I want you all to do something in life to be something higher than just this ground. To me, hard work केल्यार, exercise आणि practice केल्यार तुमकां एक routine आसतलें आणि तुमच्यान पासून वयर मागीर फुडें वचूंक जातलें. हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा कित्याक आमी शॉर्ट नोटीस दिला तुमकां आनी शॉर्ट नोटिसान तुमी सगळे आयले आनी कितें फुडें करपाक जाय तें आमी उमेदारीक बसून हो ग्राउंड पासून डेव्हलप करपाक आनी तेंगे परमिशन मागून तेंगे कन्सेंट घेवन आमी फुडें होय ग्राउंड बरो ग्राउंड करुया लोकां पासून देव बरें